आमचे नवे बस स्टँड जाता थंय बऱ्या पैकी काम सद्या सोलिंगाचे चालू आसा आनी कंपाउंड घातला आनी कंपाउंडाचे काम चालू आहा आनी बेगींतले बेगीन हो बस स्टँड जावचो म्हणून आमी प्रयत्न करता। बाब आमदारू जोसो हेच्या बद्दल खूप प्रयत्नशील आसा कारण बेगींतल्या बेगीन जावचो अशें आमची बी एक हें आसा म्युनिसिपाल्टी तशी आमदाराची। आतां एक गजाल तेतून अशी एक आयकपाक येयल्या की काम चालू आसतना काम चालू करपा खातीर आमी टेम्पररी लायट घेतलेली आसात ते टेम्पररी लायट घेतल्या पळय ते आमचे थंय लोक काम करता जाल्यार आतां थंयसर आयकूंक येता की थंय जी झोपडपट्टी आसा ते रातची ती लायट आपूण चोरून वापरतात ही कोणाकूच खबर ना ते चोरून वापरता म्हणटकीर हे शक्यतो जावचे न्हू। आतां म्हाज्या नजरेन प्रेसांनी हाडून दिल्ले आसा तेन्ना हांव तेचेर कारवाई करतली पळयता कारण इतली डेंजरस ती आनी पावस कितलोसोच पडटा हेचे कडेन ती म्हणजे उदकान ती वायर पडलेली आसा आनी तशी ती लायतात फाल्यां आमच्या कामदारांकूय कितें जावं शकता जे कॉन्ट्रॅक्टर आमचे काम करतात ते भुरग्यांकूय आमकां फाल्यां कितें जावं शकता आनी ते जे बेराशीक म्हणजे तांकां कांयच हें ना आनी ते स्थान घेवन हांगा आसात कितली तेप जाला हांव पळयतां ते स्थान घेवन आसात तांकांय हें घातीक आसा हरशीं थंय बस स्टँडा कडेन कुशीक रावपाक कांय हेंच ना तांकां अधिकारूच ना आनी ते रावपाकूय जायना पूण तरी आसतना हे थंय कोणाच्या आशिर्वादान रावता पळय तें म्हाका कळना आनी तो इतले ती फायदो घेता की ती उलयतना सुद्दां मार मद्यान कसले दवरून आसतना कोणा कडेन कशा रितीन उलोवप तेंचें चालू आसा। सो तेंची ही दादागिरी थंय हांव म्हणटा ती दादागिरी चललेली आसा पळोवया थंय हांव बेगींतल्या बेगीन कितें हाचो विचार करून एक्शन घेवपाक लायतली इलेक्ट्रिसिटीकूय कळयतली हो विशय असो चललो आसा आनी हो घातक आसा म्हणून।